हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बेबीज वंडरलँड. सो आज आमी नेल आर्ट करपा शिकया. सो हें सिंपल नेल आर्ट. तूं येते स्टिकर घेवपाचे बाजारां हुंय मेळटा येते मारगांव. सो ते स्टिकर घेवन तुमी नेल आर्ट करपाचे. सो कोणाच्यान नेल आर्ट शिकिल्ल ना वो समथींग, सो तेमे हे इजी वे दाखयता. सो पयलीं नील पॉलिश बेस कोट लावपाचो. तुमकां केसो कलर जाय तो, पूण डार्क लावपाचो नाल्यार लायट लेगीत लायन चोवपा जाता आनी वयल्यान डार्क लावपाचो. ओके, सो हांवें म्हगे ड्रेस ब्लू आहलो म्हूण हांवें ब्लू कलर नेल पॉलिश लायल्या. सो हे लायन ड्राय रावपाचें ड्राय जाता म्हळ्या पासून. सो ड्राय जालें म्हणटरी ते स्टिकर स्टीक करपाचो तेजे वयल्यान कंप्लिटली बरो भशेन स्टीक करपाचो. आनी मागीर तेजे वयल्यान तुका केसो कलर जाय तो तुवें पेंट करपाचें. हांवें म्हाका वायट कोरला. सो तुमी वायट तुमकां केसो जाय तो तुमी करपाचो. आनी तें जालें तो ड्राय जालें म्हणटरी मातशें वगत रावपाचें. ड्राय जालें म्हणटरी मागीर ट्रान्सपेरंट कोट लावपाचो लास्ट कोट. तेजेर मातशें शायन येता आनी बरें दिसता नेल पॉलिश. सो मुगे व्हिडिओ लायक आनी सबस्क्रायब कराय. थँक्यू.